हेडक्वॉर्टर कित्याक जावचें हें तांकां आमी पटोवन दिल्लें. कित्याक केप्यां म्हणजे उपजिल्लाधिकारी प्लेस म्हळ्यार सब डिस्ट्रिक्ट ही पयलीं पासून जी आसली. आतां बाकीच्या सगळ्या तालुक्यांत जरी डेप्युटी कलेक्टर आसताले पूण तेन्ना एक टायमार वचप पयलीं की डेप्युटी कलेक्टर DYSP फक्त केपें बसप आनी सगळ्याक जे आमी पयलीं पळय की नॉमिनेशन फॉर्म सुद्दां भरपाक काणकोणचे आसतले, सांगेचे आसतले, सावड्डेचे आसले, सगळे नॉमिनेशन फॉर्म भरपाक एसेंब्लीच्या केपें येवप जाय. पण केप्याक सगळीं जे हे आसले जे हेडक्वॉर्टर म्हळ्यार सब डिस्ट्रिक्ट प्लेस उपजिल्लाधिकारी प्लेस म्हणून पयलींच्यान आसली. ताका लागून जे हेडक्वॉर्टर आहा ते आमकां केप्याक दिवचे अशें आमी आग्रह सीएमांनी केल्लो. आनी केपेंचे काही प्रतिश्ठीत आमी प्रॉमिनंट लोकांक घेवनूय हांव तेका म्हणजे मेळप जाल्लें आनी तेजी विनंती केल्ली की अशे पद्दतीन सगळे कोर्ट हांगा आसात काय जेल म्हणटाची हांगाच आसली A to Z सगळे डेप्युटी टावन प्लॅनर डेप्युटी कलेक्टर आसतले डेप्युटी टावन प्लॅनर आसतलो की सगळे जितली ऑफिसां आसात ती केप्याकच आसा. तेन्ना ताका लागून ही आमी तशी विनंती केल्ली आनी ताका लागून आयज त्याच प्रमाणे केल्लें आसा. म्हणून हांव खरेंच आमच्या मुख्यमंत्र्यांचे आभारी आनी ह्या चारय तालुक्यांक खरें परत करून सांगता ग्रामीण भागाक आसलेले हे चारय तालुके आनी खास करून चडांत चड अनुसूचित जमातचे लोक ह्या भागात आसात म्हळ्यार ST भाव भयणी आसात आनी तेंचे खातीर हे खूब उपयोगी ठरतले हो नवो जिल्लो जाल्ले कारणान. ताका लागून सरकाराचे तशें आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आमी आभारी आसात कित्याक हे बरे ग्रामीण भागाचो विचार लोकांचो विचार करून हे तांकां एक दिल्ली नवीन वर्साक 2026 एक वरदान आसा आनी तेजो ज्या पद्दतीन एक सवलत जी आज लोकांक मेळटली ते खरेंच एक योग्य त्या दिशेन सरकारान घेतली आसा. बरं, थँक्यू. बाबू अशें हें आसा करून हें घालो ते तुमी आयज प्रेस कॉन्फरन्साक हें आलो लेट पावले सो नवीन जिल्लो जो जावपाचो आसा पण आयज एक जिल्लो हें केला कुशावती जिल्लो डिक्लेअर केला आनी मेन जे मुख्यालय आसतलें केपें आसतलें आनी तूं केप्याचो एक BJPचो मेन हें आसा कामाक आसा. सो हितून तुका कितें पॉलिटिकली कितें फायदो जातलो किंवा केपेकारांक हितून कितें फायदो जातलो दिसता तुका? पळय हो आयज जे प्रेस कॉन्फरन्स जे पार्टीचे ऑफिसां आपयल्लें तातूंत हांवूय अपेक्षीत आसलो काही थोडोसो म्हणजे म्हाका लेट जाल्ले कारणान हांव पावोंक शकलो ना. म्हणून आयज नवो जिल्लो जो जाल्लो आसा कुशावतीच्या नांवान जो केप्यां एक अत्यंत गरजेची गजाल आनी खरेंच एक मोलादीक म्हणटा अशें पावल आमच्या डॉ. प्रमोद सावंतांनी मारलें आसा. आयज काळाची गरज म्हणटा अशी ह्या चारय तालुक्यांत खास करून ग्रामीण भाग आशिल्ले तालुके आनी चडांत चड अनुसूचित जमातचे लोक असणारे हो तालुके चारय केपें आसतले, सांगे आसतले, काणकोण आसतले, धार बांदोड आसतले तांकां हो जिल्लो जो जिल्लो आसा नवो कुशावती नांवान एक बरी वरदान आसा. 2026 म्हणटा अशें एक नवीन एक वरदान अशें आमच्या डॉ. प्रमोद सावंतान आमकां दिल्लें आसा. हे खरेंच एक गरजेची गजाल आनी ज्या पद्दतीन जिल्लो जाले उपरांत ह्या चारय तालुक्याच्या लोकांक जी फॅसिलिटी मेळटली जी तांकां सोय उपलब्ध जातली कित्याक जेन्ना जरी आमच्या तालुक्या 4 तालुके आनी 5 मतदारसंघ जरी असले जाल्यार सुद्दां जॉग्राफिकली मोठी एरिया ती दोंगराळ भाग तो आनी चडांत चड अनुसूचित जमातचे लोक रावपी हे दोंगराळ भाग तांकां जेन्ना शहरी भागा कडेन वयता आसतना तांकां मडगांव शहराक सुद्दां खुबशे पयस पडप. पूण आयज जेन्ना ह्या भागाच्या चारय तालुक्याच्या लोकांक जेन्ना आमी केपें हांगा जेन्ना तालुका जिल्लो जाता तेन्ना जेन्ना एडमिनिस्ट्रेटीव म्हळ्यार हेड आसले कारणान म्हळ्यार जावं त्या सगळ्यांक जिल्ल्याक येवन कामां करून घेवपा खातीर एक अत्यंत बऱ्यापैकी तांकां शॉर्ट डिस्टन्सा भितर येवन काम करून घेवंक मेळटलें. ही काळाची गरज आशिल्ली आनी हेजो एक आयज खरेंच एक हे पावल जे मारलें आसा तें मोलादीक पावल आसा कित्याक ह्या चारय तालुके पळय तसो पळोवपाक गेल्यार आमी आतां उरलेलो जो सावथ गोवा आसा तातूंत 3 तालुके आसा आनी 16 मतदारसंघ आसा. जर बाकीचे नॉर्थ आहा म्हणटा आनी उरलेलो हो आमचो हो तालुको आसा जे 4 तालुके आनी 9 जिल्लो तातूंत भितर फक्त 5 मतदारसंघ आसात. जाल्यार सुद्दां एरिया मोठी आसा. शेतकरी लोक चड आसात, अनुसूचित जमातचे लोक चड आसात. हे सगळ्यांचो विचार करीत जर हो तालुको जिल्लो जो आसा तो सामको अत्यंत म्हणजे गरजेचो आसा आनी गरजेवंतांक ताचो लाभ जातलो. आतां एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिसां वाडटलीं सगळे कलेक्टर कोर्ट हे वाडटले सो हितून अशें जातलें की जे तालुक्याचे जे भुरगे आसा यंग्स म्हणजे जे शिकलेले आसा तांकां नोकरेचो संदी मेळटली अशें दिसता. पळय एक जेन्ना डिस्ट्रिक्ट जाता जिल्लो जाता तेन्ना सगळीं दारां म्हणटा अशें ओपन जाता. हांगा खुबशे एडमिनिस्ट्रेटीव जी ऑफिसां येतली किंवा सगळे ज्यो
सगळी डिपार्टमेंटा खातीर सगळ्याच नवी यंत्रणा तयार जातली. ते नवी यंत्रणा भितर सुद्दां हे आमच्या ग्रामीण भागाचो भुरग्यांक लागीं असले कारणान खूब तांकां उपयोगी पडटा. दुसरे बाकी सगळ्याच बाबतीत आपलो आपलो ल्हान मोठो वेवसाय करपाक सुद्दां जे आमचे ग्रामीण भागाचे लोक आसा, शेतकरी भाव आसतात, तांकां चडशे आपली पिकावळ जी पिकयतात ती सुद्दां जिल्ल्याक हाडून विकपाक सामकें सोयीस्कर केल्लें लागीं जिल्ला मेळटलो. पयलीं तांकां जिल्ल्याक वयता आसतना आनीक पयस पडप, बशी 1-2 बशी चेंज करपा पडप. पूण ह्या लागीं असल्या कारणान जे आपली भागाची पिकावळ आसा, जे कितें उत्पन्न करतात ते जिल्ल्या कडेन येवन आयिल्ले कडेन अर्बन एरियाक येवन ते आपले हें करूं शकतात आनी ताचो खूब म्हळ्यार डायरेक्ट आनी इनडायरेक्ट असो सगळ्यांकच ताचो लाभ मेळटलो. पूण काणकोणचे कांय जे लोक आसा पळय ते विरोध करतात. ते म्हणटा की आमकां मडगांव लागीं पूण केपें पयस म्हणटात. नाही, म्हजी माहिती प्रमाणे काणकोणचे लोक विरोध करतात ते काही थोडे लोक असतले, सगळे विरोध करता अशातले ना. आणि मुख्यमंत्र्यांनी हेंय म्हणलें आसा जरी काणकोणाक जेन्ना सरळ मडगांव येवपाक जेन्ना सरळ जाता आनी केप्याक जेन्ना परत भितर वयचें पडटा अशें आसत जाल्यार शॉर्टकट रोड काणकोण साकून आमच्या जिल्ल्याक जोडपाचो, म्हणजे नवे जिल्ल्याक जोडपाचो रोड आपूण ग्रामीण भागांतल्यान काडटलो हें पयलीं डिक्लेअर केल्लें आसा न्ही. म्हणटकीच तें जाले उपरांत म्हाका दिसता समस्या उरची ना.